पळय कितें आला जाणा हांगासर तुमी रस्तो पळयला वो खूब वर्सां जालीं हो रस्तो नासलो आनी आतां कितें तरी बरें डेव्हलपमेंट जाला MLAन जावं लेट जावं पूण बरें कितें तरी हांगा रस्तो करून दाखयलो पूण हांव एक म्हणटा हे MLAचे मनीस जे हांगा काम करताले तेन्ना हांगा गाडयो बिडयो हाडून तुमी कितें केलें हे मेरशे कळ्ळें सो हांगासर पळय हो रस्तो आतां नेवो तेंच्यांनी केला पूण आमकां हांगासर पब्लीक ड्रेनेज दिल्ली आसा हांगा आख्या मेन रस्त्याक मेरशेच्या जे साई कृपा कडेन पर्यंत रस्तो आसा हो ताका मेन ड्रेनेज दिलेली आसा ही मेन ड्रेनेज खंय तरी ब्लॉक केल्या रस्तो तुमी केलो पूण रस्त्याक जे सायड बॅकाची पळय ड्रेनेजीचो जो हें आसता फातर ताका डिस्टन्स सोडून वो डांबर घालपाक जाय आसलो तुमी त्या ड्रेनेजीचेर पासून डांबर घातला फाल्यां इन केस हांगासर कितें तरी ब्लॉकेज जालें जावं कितें तरी भितर हांगासर त्रास जालो जावं कितें तरी हांगासर शिरकले आनी उदक खंय तरी डॅमेज जालें जाल्यार फाल्यां हो रस्तो फोडून तुमी फातर काडटले काय कितें हेंय आमकां खबर ना तुमी डेव्हलपमेंटाच्या नांवान तुमी आडबोडेन कसलीय कामां करता लोकांक तुमी फुडें इन फ्युचर त्रास जातले असलें तुमी काम करून दवरता आनी मागीर ते डांबर काडटा आनी तुमी फातरींचेर घालता आनी डांबर फातरी पॅक करून दवरता म्हणजे ही रिस्पॉन्सिबिलिटीन तुमी कामां करता अशें तुमी पब्लिकेकूय दाखोवन दिता आनी स्वताची लज हो MLA स्वताचो काडून घेवंक लागला देव बरें करूं